MMA 4 इश्यू रेज केले. एक म्हटल्यार जो टॅक्स जो आहा पळय तो रेट्रोस्पेक्टिवली इम्प्लिमेंट करचो न्ही म्हणून. दुसरो पॉयंट आसलो जे कितें एक्सेस पेमेंट जाला त्यांच्या सायडीच्यान तो आपल्याक रिफंड करचो. तिसरो पॉयंट आसलो तेगेलो जे आमी कॅटेगरायज केल्या बल्की नॉन बल्की शॉप प्रिमायसीस ऑर शॉप ट्रेड एक्टिविटीज तेजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें म्हणून. आनी परत आनी एक तसोच आसलो रिफंडाचेरूच तेंचो चवथो पॉयंट आसलो. जेन्ना सीएम आयिल्लो तेन्ना सीएमाक हांवें क्लियर केल्लें की 25-26 कलेक्ट करचो ना तो जे म्हणजे डीएमए मुळे हांव लेटर करतो कारण कावन्सिलान ऑलरेडी रेझोल्युशन घेतला म्हणून की इम्प्लिमेंटेशन आतां 25-26 जावचें म्हणून ते लेटर ऑलरेडी हांवें केलाय बी डीएमए. इन मीन टायम एमएमए कॉल दिलो की ते स्ट्रायक करता म्हणून. लास्ट जो मंडे आसलो तो बंद करता म्हणून सीएमान कॉल घेतलो तातूंत आनी सीएमान एक मिटिंगूय आपयली सॅटर्डे. आमदारू आसलो लोकल आनी एमएमएचे 4 ऑफिस बेरर आसले. तेन्ना सीएमाक हांवें एश्युरन्स दिल्लें की तांकां दिसता कॅटेगरायजेशन चुकलां जाल्यार हांव म्हणलें परत घेवन बसता पाहिजे तांकांय घेवन जायला बसता म्हणून आनी विशय सॉर्ट आउट करता. टॅक्स जो आतां 25-26 हो घेवचो वा ना हांवें म्हणलें थंय 2 ऑप्शन दवरला. 21 ते 25 हो एक कॅल्क्युलेशन दवरला आनी दुसरो 25 ते 26 जशें तुमी एश्युरन्स दिले त्या प्रमाणे. आनी फाल्यां फ्युचराक जर ऑडिटान आयले आनी रिकवर करचें पडलें फाल्यां जे टॅक्स पेयर आहा तेणी डिफेन्स घेवचो न्ही की तुमी त्या टायमार आमचे कडल्यान 25-26 डिमांड केल्लो म्हणून हांवें म्हणलें त्यांच्या कन्सेंटान हांव तांकां पेमेंट करपाक दिसलो आनी तो अग्री जाल्ले. आनी सीएमान तांकां क्लियरिफाय केलें तांकां की डीएमए मॅटर आयलो डीएमएन ताका क्लियर केल्लो की हो मॅटर हांव आपूण गव्हर्मेंटाक जाता आनी गरज पडल्यार ती फायल लॉ डिपार्टमेंटाक धाडटा. म्हणजे जो तुमचो डिमांड जो आसलो 25-26 तो कन्सिडर करपाक जाता काय ना कारण बाकीच्या चडशे 500 म्युन्सिपालिटी ऑलरेडी 80% कलेक्शन केल्लें आसा. फाल्यां तुमच्या लागून जर 25-26 केल्यार बाकीच्या म्युन्सिपालिटीचे फायनान्शियल डिपार्टमेंट आसता हो विषय आलो. मागीर सीएमान जाले ते प्रमाणे आमी हांगा बसले एमएच्या ऑफिसरांक घेवन आनी तेंचे म्हणणें कितें आहलें की मार्केटान शॉपां लायक मोबायल शॉप फार्मासी जनरल स्टोर आमी कचरो तयार करिना म्हणटात. आमकां बल्की हितूर घालूं नाका आमी नॉर्मल हितूर उरता नॉन बल्की तो आमी कन्सिडर केलो तेंच्यान त्या कन्सेप्टा प्रमाणे तांकां 4 रुपया पडटा. तो अग्री जाल्ले. मग तेंच्यांनी कितें सीएमा मुखार जालें 4 रुपया जर आमकां बसयता जाल्यार आमी 5 वर्सांचे भरपाक रेडी आसा आनी ते अग्री जाले. आनी दुसरें तेंच्यांनी कितें केलें की जो ऑलरेडी आमी गार्बेज फी भरलेली आसा 720 रुपया ते आमकां रिफंड करूं नाका म्हणून ती तुमी कन्सिडर करून दवरा हो तांचो म्हणणें जालें जाय. आनी त्या प्रमाणे आमी कॅल्क्युलेशन केलें आनी जे कोणाक दिसला कोणाची आमी एक्सेस फी घेतलेली जाल्यार तांकां आमी सांगला रिफंड मागा एडजस्टमेंट सुद्दां ना रिफंड मागा. कितें जाल्यार कोणाक एक्सेस जाल्यार आमकां सोडूं फायली उबार कोणाक दिसता कॅल्क्युलेशन सारकें ना जाल्यार तेणी मागचें डिपिशन करून आपल्या जी कॅल्क्युलेशन करून दिवचें आनी तरी कॅल्क्युलेशनान दिसलें कोणाचें एक्सेस जाल्यार रिफंड करचें डिस्कशन जालें. सॅनिटेशन टॅक्सीज आसा तेजेर तुमकां खबरूच आसा की आमदार सीएम आनी चीफ ऑफिसर आनी एमएमए हेंचें डिस्कशन जाल्या उपरांत तेंच्यांनी तांकां एक नॉन बल्क जनरेटर आसा कोण तांकां एक तेंच्यांनी फिक्स प्रायस 4 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर अशी ही एरिया धरून जे एरिया आसतली प्रत्येक शॉपाची ताका तसो त्या प्रमाणे टॅक्स लागतलो अशें तेंच्यांनी हें करून ते 4 वर्सांचे तेंच्यांनी भरता म्हणून अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. पूण सद्या आतां घेवपाक स्टार्ट केलाय ते कॅल्क्युलेशन अजून सीओन म्हाका आतां डायरेक्शन दिवना सांगूंक ना की स्टार्ट केलें म्हणून आतां फुडें सीओ विचारतले.